प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा तो सदां आमचे भितर आसा आनी तेची जिवीत घेवन आमी चलता हर एका दिसा हर एका वेळार, कित्याक तो सोबीत आसा आनी आमच्या जिवितान तो काम करता. आमेन. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. या वेळार मोगाच्या भाव भयणांनो, आमचे दोन्ही हात वर उबारून आमी देवाक दिनवासूया, अन्य भाशेन ताची स्तुती करूया. कित्याक पहिली कोरिंथकरांची चीट अध्याय 14 दुसरी ओळ आमकां सांगता, जी कोण विचित्र भासांनी उलयतात ती मनशा लागीं उलयनात, ती देवा लागीं उलयतात. कोणूच तांकां सजमोन घेयनात, पूण आत्म्या वरवीं ती गुडार सताची खबर करतात. हे वेळार आमचे दोन्ही हात वयर उबारून अन्य भाशेन आमी आमच्या देवा लागीं उलोवया. ओब्रमान तोलोबो सिखारा खांदालाबा दिराबा तोलो कोरोबो झिखा माकोरा लियालावाते लिब्रमान तोरोबो सिमारा खांदालाबा सेकेराबा शिंद्रलांदे. ओ थँक यू लॉर्ड जीसस अब्बा फादर. ओ ग्लोरिया. गालियसकार हांग पावलूची चीट अध्याय 1 आणि 11 आणि 12 ओळ आमकां सांगता ते सजमून घेयात भाव भयणीनो. पावलू गालासियेकाराच्या लोकांक सांगता ते समजून घेयात भाव भयणीनो. हांवें परगटल्या ती बरी खबर मनशाच्या पदरची न्हय. खंयच्याच मनशान म्हाका ती दिवंक ना, कोणेच म्हाका ती शिकोवंक ना, बगर जेजू क्रिस्तान ती उक्ती करून सांगल्या. मोगाच्यानो पावलू हय त्या वेळार गालासियेकाराच्या लोकांक सांगता की जे कितें हांवें तुमकां देवाचें उतर सांगलां तें खंयच्या मनशाच्या पदरचें न्हय, खंयच्या मनशान तें दिवंक ना, जावं तिच्या आपल्या पदरचें न्हय, पूण खुद जेजू क्रिस्तान ही देवाची शुभ खबर उक्ती करून दाखयल्या. जशी पावलून त्या लोकांक दाखयलेली तशी आज पवित्र पुस्तक आमकां जेजू क्रिस्ताची खबर उक्ती करून दाखयता. देवाच्या सताचे उतर, त्या उतराक रिस्पेक्ट दिवया आनी तें उतर फॉलो करुया. ती खंयच्याच मनशाच्या पदरची न्हय, जावं कोणाच्याच मनांतली ना, ती देवाची आसा, ती देवाची आसा. हे पवित्र पुस्तक मोगाच्यानो देवाचें आसा आणि हे पुस्तक आमचे पासत आसा. त्या पवित्र पुस्तकाच्या हर एका उतराक मान दिवया, कित्याक त्या उतरांनी जिवीत आसा, त्या उतरांनी जिवीत आसा. मोगाच्यान काळजाचे खोलायन त्या उतराक मान दिवया. स्तुति करूंगा, नया जीवन मुझे तूने है दिया, हमेशा के लिए मुझको है बदला. दिल की गहराई से मैं करूं धन्यवाद, अपने हाथ उठाकर मैं तेरी स्तुति करूंगा. जीवन मुझे तूने है दिया, हमेशा के लिए मुझको है बदला. आशीषों से तूने भरा है, पवित्र आत्मा तू मेरे साथ है. अब मैं चाहूँगा तेरे ही नाम को सबको बताऊंगा, यीशु जिंदा है. तू ही है मेरा प्यार, तू ही है मेरा उद्धार.
दिल की गहराई से मैं करूँ धन्यवाद। अपने हाथ उठाकर मैं तेरी स्तुति करूँगा। नया जीवन मुझे तूने है दिया, हमेशा के लिए मुझको है बदला। आशीषों से तूने भरा है, पवित्र आत्मा तू मेरे साथ है। अब मैं चाहूँगा तेरे ही नाम को सबको बताऊँगा, यीशु जिंदा है। तू ही है मेरा प्यार, तू ही है मेरा उद्धार, तू ही है मेरा प्यार, तू ही है मेरे साथ सर्वदा। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देवाक कारकां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. तो आसा सदां काळ आमच्या सांगाता. तेजी जिवीत आमचे भितर आसा आनी ते जिवीत घेवन आमी चलता हर एक दिसा, हर एका वेळार. प्रेज द लॉर्ड. सो आयचे देवाचें उतर घेयात. केदीस भाशेन देवाचें उतर मॅथ्यू चॅप्टर 7:24. आनी थंय देवाचें उतर आमकां कितें तरी मेळटा. मातेवाचो 7वी सूर, 6वी सूर आनी 24वी. मॅथ्यू चॅप्टर 6:24. कोणाच्यानूच दोगां धनयांची चाकरी करूंक नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वो एकल्याची पर्वा करतलो आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी गिरेस्तकायेची चाकरी करूंक जायना. देखूनच हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवा खातीर कितें जेवचें आनी कितें खावचें, वा तुमच्या कुडी खातीर कितें न्हेसचें वा पांगुडचें, ते विशीं तुमी हुस्कें नाका. जेवणा परस न्हेसणा परस कूड व्हरची न्हू. अंतरवेळ्या सुकण्याचेर नजर मारात, ती ओपिनान, लुविनान, कोडेय भरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी ताचेवन अदीक मोलाचे न्हय तर. आनी हुस्कें काडून तुमचे आवक हातभर वाडोवं तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आमेन. सो जेजू क्रिस्त केरीज भाशेन देव आनी गिरेस्तकाय म्हटल्यार देवा आनी गिरेस्तकायेचे एक फरक दाखयता. 24व्या लायनीन जेजू क्रिस्त म्हणटा, कोणाच्यान 2 धनयांची चाकरी करूंक जायना. पळय, 2 धनी कोणाच्या जिवितान कोण स्विकार करना. खंयच्याय मनशाक विचारल्यार जर तुमच्या जिवितान 2 जर धनी आसात जाल्यार ते मानून घेवचे ना. कित्याक जाणा मानून घेवचे ना? बायबल करेक्ट सांगता, तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. कित्याक तेचे नजरेन जो म्हाका बरो करतलो तो म्हजो बरो धनी, तेचे नजरेन जो म्हाका जें बरें करून दितलो तो म्हाजो बरो धनी. प्रेज द लॉर्ड. पळयात, बायबल खेरीज भाशेन ज्या वेळार उलयता त्या वेळार वेगवेगळ्या विशयाचेर उलयता. प्रेज द लॉर्ड. जायतीं जाणां आमी फाल्यांचे दिसाचे चिंत्ता, पूण थोडीं जाणां आमी आयचे दिसा पासून जियेता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. जायतीं जाणां आमी फाल्यांचे दिसाचे चिंत्ता, पूण भोव थोडीं जाणां आसात ती आजच्या दिसाचे जियेतात. प्रेज द लॉर्ड. पळयात, आमचें जर जिवीत पळयलां जाल्यार आमी जर सकाळ पासून जर साने ताकात आमच्या जिवितान नजर मारले जाल्यार आमचें जिवीत आजच्या दिसाचेर डिपेंड ना, तर आमचें जिवीत आमी फाल्यांच्या दिसाचेर डिपेंड ठेयता. प्रेज द लॉर्ड. म्हटल्यार आमी आज जिवीत जियेता फाल्यां पासत. प्रेज द लॉर्ड. आमी आयज जिवीत जियेना आजच्या पासत, पूण आमी आयज जिवीत जियेता फाल्यां पासत. कित्याक आयज जर हांव सबंद दीस काम करता ते आयच्या पासून नासता, फाल्यांच्या पासत आसता.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हेचो अर्थ ह्यो न्हू बाबा कितें तर आमी कश्ट करूचे न्हू. हेचो अर्थ ह्यो न्हू आमी त्रास घेवचे न्हू. ना, आमी कश्टूय करूंक जाय, आमी त्रासूय घेवंक जाय. पूण हें सगळें करता करता आसतना आमच्या आत्म्याची पासून आमी काळजी घेवंक जाय. हें गरजेचें. कित्याक पवित्र पुस्तक क्लियर म्हणटा, आख्खो संवसार तूं जोडशील आनी तुजो आत्मो विबाडशील जाल्यार कसलो फायदो. प्रेज द लॉर्ड. कसलो तेका फायदो. पळय, देवाचें उतर ज्या वेळार देव उलयता त्या वेळार तो कुडी विशीं उलयना, आत्मे विशीं उलयता. देखून पयलो आदाम म्हणटा ह्यो मातये पासून जालो आनी दुसरो आदाम ह्यो आत्म्या पासून जल्मलो. प्रेज द लॉर्ड. पयले आदामा वरवीं मरण आयलें आनी दुसरे आदामा वरवीं जिवीत आयलें. जेजू जितले टायम उलयता, जितले टायम तो सांगता, तो आत्मे विशीं सांगता. प्रेज द लॉर्ड. आत्मे विशीं सांगता. पळय, ज्या वेळार आमी जेजूची आसता वा ज्या वेळार आमी जेजूची जाता त्या वेळार आमी आत्म्या भाशेन चिंतता. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या कुडीक कितें लागता वा आमच्या कुडीक कितें दूख जाता हेची आमी पर्वा करना, वा आमच्या कुडीक कितलो त्रास जाता हेची आमी पर्वा करना ज्या वेळार तूं आत्म्याची जियेताय. पूण जर तुजें जिवीत जर आत्म्याचें ना, जर तुज्या जिवितान आत्मो ना, तर तुज्या जिवितान तुजी कूड कितेंय जर लागता जाल्यार तुका दूख जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू क्रिस्त क्लियर म्हणटा, खावंक सरतल्या खाणा पासत तुमी त्रास घेयनाकात. प्रेज द लॉर्ड. खाण सरतल्या खाणा पासत त्रास घेयनाकात. पूण जेका ताक आसा, जेका पावर आसा, तुमचो आत्मो हेम कोणाक घालूंक तेका भियात. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. पूण आमी आमच्या जिवितान आमी तेका भियेना. प्रेज द लॉर्ड. पयलें जाल्यार आमी तेका भियेना. आमी आमच्या जिवितान डेली कितें चलता तेका भियेता. प्रेज द लॉर्ड. डेली कितें चलता तेका भियेता. हालेलुया. आनी जायतीं जाणां तेंची जिवीत आजच्या जिविताचेर डिपेंड नासता, फाल्यांच्या जिविताचेर. जायतीं जाणां आजचें चिंतना ना, फाल्यांचें चिंततात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पळयात, देवाचें उतर आयज हेंच सांगता. ज्या वेळार मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25 आमी पळयता जाल्यार आमकां म्हणटा, तुमच्या जिवा खातीर कितें जेवचें आनी खावचें वा तुमचे कुडी खातीर कितें न्हेसचें वा पांगुरचें ते विशीं तुमी हुस्के नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हरती न्हय. प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हणटा? जेवणा परस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सजमून घेयात 26 लायन आमकां क्लियर म्हणटा, अंतरावेले सुकण्यांचेर नजर मारात, ती ओपिनान लुविनान कसलेय कोड भरिनात, तरी सर्गीचो बापूय तांकां पुजता. तुमी ताचेवन अदीक मोलाचे तर न्हय. प्रेज द लॉर्ड. पळय, दर एका उतरान देव आमकां सांगता तुमचें जिवीत कितें आसा तें. दर एका टायमान जेजू क्रिस्त सांगता आमकां आमी देवाचे कितले मोगाचे आसा ते. दर एका टायमाक जेजू क्रिस्त सांगता आमकां आमी देवा पासत कितें आसा ते. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळयात, आमच्या जिवितान देव हें सगळेंच आसा. जर आमच्या जिवितान जर देव ना तर आमच्या जिवितान जायते कितें तरी मिसींग आसा. आमेन. जायते कितें तरी मिसींग आसा. आयज पळयात, आयज एक दीस पासून आमी सगळे आमी कितें म्हणटा, आयज जर काम करूंक ना तर आमकां सॅलरी मेळचें ना, आयज जर काम करूंक ना तर म्हाका प्रॉफीट जावचें ना, आयज जर हांवें कितें काम करूंक ना तर म्हजें लायफ वाडोवचें ना. पूण आमी हें चिंतना ना, आयज जर हांव आत्म्यान वाडना ना तर म्हाज्या जिवितान पवित्र आत्म्याचें काम वाडचें ना. आमेन. तें थांबतलें. पवित्र आत्म्याचें काम थांबतलें. प्रेज द लॉर्ड. जायतीं जाणां पवित्र आत्म्यांक घेवन चल्लात. आयज कितलीं जाणां आमी सबंद दिसान जिवीत जियेल्या, पूण भोव थोडीं जाणां आसात जी पवित्र आत्म्यांक घेवन चल्ली. जायतीं जाणां आयच्या सबंद दिसान आमी काम केल्या, सबंद दिसान आमी कश्ट केल्या, सबंद दिसान आमी बेश्टांतलो बेश्ट वावर केला, पूण भोव थोडीं जाणां आसात पवित्र आत्म्या सांगाताक जिवीत जियेली. प्रेज द लॉर्ड. मागीर तुमी म्हणटात, ब्रदर मागीर आमी कामाची न्हू,
आमकां काम आसा न्हू ब्रदर आमी कितें करूचें. आमी कामार जरी आसल्यार तरी एक टायम आसा ज्या टायमाक पवित्र आत्म्या वांगडा उलोवंक तुमकां टायम आहा. प्रेज द लॉर्ड. पवित्र आत्म्या वांगडा उलोवंक टायम आहा आनी तो टायम सगळ्यान बेस्ट टायम. प्रेज द लॉर्ड. आयज जर तूं सगळें काम करताय आनी जर तूं पवित्र आत्म्या वांगडा उलयनाय तर त्या दिसा सगळें कमोवन पासून तूं कांय कमयल्या ना सारकें आसाय. आमेन. कांय कमयल्या ना सारकें एम्प्टी आय त्या दिसा. घडये तुका 1 लाखाचें प्रॉफीट जालें पूण पवित्र आत्मो ना तर तूं 1 रुपये पासून ना 1 रुपया पासूनची तुजी मजुरी कमोवंक नाय. प्रेज द लॉर्ड. पण चिंतात सजमात देव कितें तरी उलोवंक सोदता. आख्खो संवसार तूं जोडशील आनी तुजो कूड विबाडशील जाल्यार कसलो फायदो. हालेलुया. पळय आनी हूंय मॅथ्यू चॅप्टर 6:24 आमकां सांगता कोणाच्यानूय 2 धन्याची चाकरूंक करूंक जायना. हेचो अर्थ ह्यो न्हू हांवें तुमकां सांगूंक ना सगळे बिझनेस सोडात सगळें तुमचें काम सोडात आनी तुमी एका नव्या जिवितान भितर आसात अशें सांगना. हांव कितें सांगता पवित्र आत्मा कितें सांगता तुमचे कामानसूनय तुवें देवाक वाखाणूंक जाय. तुमच्या आख्ख्या कामांक जितकी तुमी वॅल्यू दितात तेचे 1% तुमी पवित्र आत्म्याक वॅल्यू दिवंक जाय. कित्याक जो तुमकां उबो रावंक ताकद दिता तेकाच जर तुमी वाखाणनात जाल्यार तो तुमकां ताकद कशी दितलो. जेचे वरवीं आमचें जिवीत जालां त्याच जिविताक आमी उगडास करना ना जाल्यार आमी फुडें कशी चलतले. पळयात देवाचो आत्मा आमकां कितें तरी शिकयता आनी ते घेवन आमी चलया. आमेन. थँक्यू जिजस. ह्या दिसा पासून ह्या वेळा पासून ह्या तुज्या उतरां पासून तुजी उतरां साशणीक जिविताची जेका सजमाता तो आपलें जिवीत बदलता. तो जिवीत बदलता एक नवें झाड जाता आनी त्या झाडाची फळां सगळीं जाणां खातात. आमेन. गॉड ब्लेस बाबा. गॉड ब्लेस.